तुम्ही आज सकाळी फुडें पळयता हांगासर हो पुणे हांगासर हो एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक क्रेटा गाडी जी कर्नाटकाच्यान गोंयांत येताली आनी हो जो वन वे आहा हांगासर जो तपोभुमी कडल्यान पुणे हांगासर आहा आनी एक टू व्हिलर बाबडो आपल्या दिशेन हांगासर कामाक लागून पणजे वतालो. निखील नायक हो खाणेपारचो रहिवासी 31 वर्सांचो आनी तेणें अकस्मात ही गाडी जेन्ना वन वे ताका अकस्मात फुड्यान दिसली तेन्ना दोगां मदीं अपघात जालो आनी हो निखील नायक 31 वर्सांचो भुरगो आहा हेका सद्या जी एम सीन एडमीट केल्लो आसा. हांगासर पयला आसा इतलो हो शार्प टर्न आसा आनी जर व्हडले व्हडले ट्रक सुद्दां हे हेच्यान वन वेच्यान येता तेन्ना प्रोपर सिग्नल प्रोपर बोर्ड हांगासर सायनबोर्ड लावपाची गरज आसा जेणे करून वन वे आसलेल्या कारणान हे दिसान स्पिडींग गाडयो आसता आनी अकस्मात गाडी फुडल्यान दिसतकूर एकामेका भितर मिसकम्युनिकेशन जावन ब्रेक मारूंक वयता आनी अशे अपघात घडटा.